चिकलेची स्वाभिमानी पदयात्रा ये कुत्ता आसतना आमी सीजन ऑफ क्रिएशन कितें भशेन आतां आयज जावन आमी रोचनेक भेटयल्लो हो एक वीक मनयतात. पाप साहेब फ्रांसिसान कितें भशेन लावदातो सी हे आमकां ही चीट जी बरयल्ली आसा स वर्सां जाता आतां, जाल्यार ते चिटीन कितें भशेन रोचनेक आमी मान दिवपाक मनशांनी ते मागलेले. तर हो सिजन ऑफ क्रिएशन म्हणलेलो सप्टेंबराचे पयलेर सुरू जाता आनी फाल्यां 4 तारखेर तो सोंपता. तर आयज जावन आमी हे एक सुमान करता आख्खे रचने पासत भेटून. तर तेजी एक सुरवात कशी, स्वाभिमानी पदयात्रा. आमचो स्वाभिमान जो आहा, आमची सेल्फ आयडेंटिटी, सेल्फ डिग्निटी आहा, ती सांबाळपाक आमी परतून आमच्या ह्या सैमान भितर सरपाक जाय. पूण ह्या सैमाच्यो वस्तू लोकांक खबर ना, आतां सगळे रस्त्यान भोंवता, मोटरान भोंवता, कोण ऑब्जर्व करना, सारके पळयना. त्या पासत हो एक आयज एक ल्हानसो सयेक गेला आमी. आयज आमच्या गांवांत आमी चलून भोंवून आमच्या गांवांत कितें आहा, कितें ना, कितें आमी बदलपाक जाय, कितें सांबाळपाक जाय हें पळोवपाचो एक प्रयत्न केला. सुरवात केल्ली आमी ह्यो आमच्यो भोव आदल्यो जीं भुंयेरां आहा, केव्स, मेगालिथीक केव्स, थिंगा म्हणटात ते भाशेन मनशाची सुरवात हिंगा जावन सुरू जाल्ली आहा. तर मोस्ट अर्ली फुटप्रिंट्स ऑफ ह्युमन बिंग्स आर फावंड इन चिकाली. जर थिंगा सावन सुरू करून आमचीं आतां शेतां जीं आहा, हाजनां जीं आहा, तितूंतल्यान सावन आमी येयल्या. आनीक शेकी आतां आमी आल्त चिकाली हो उत्तर दोंगर आहा. थंयसर ही आमची बायोडायवर्सिटी बो करून जी सुकणीं आहा, वेगवेगळीं सुकणीं, जायते भाशेची सुकणीं आहा, ती थिंगा आहा. सो आतां आमी तेंच्या घरान एके भाशेन वयता, कोणाक डिस्टर्ब करनासतना. तर ही पदयात्रा आयज आमकां एक सुरवात आमी आमच्या गांवची आनीकूय खबर घेवपाक. आनी आमीच न्हय फकत चिकले, आख्ख्या गोंयान सगळ्यांनी हें करचें म्हूण आमचो एक उलो. टुडे सीवायफसी हॅज जॉयन्ड गोवा इकोलॉजी and has joined hands with them for the creation walk, which was actually an initiative to celebrate seasons of creation. The creation walk was said to be from 2nd of October till the 9th of October. We at Chikalam Youth Farmers Club have done a Swabhimani Padyatra in hands with Goa Ecology on the 3rd of October. According to this walk, or according to this Padyatra, we are going to go through all the areas that we have in our village and specially note down the vulnerable areas in our village so that we can have further conservational action against them.